नमस्कार हांव कार्मिना बार्बोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक कियोका दिता। सांगे दांडो वाठारान रेंट कार गाडयेचे ब्रेक फेल जाले आनी गाडी रस्त्या भायर वचून स्वताचो उपसोग जालो। मोटारान आसलेल्या वाडलोल्यांक आनी एका भुरग्याक एक गुडणीन माल लागलो। ताचो इलाज करूंक ताका रोखडीच लागींच्या भलायकेच्या केंद्रान व्हेली। On Wednesday morning, a self-accident was reported at Dando Sangem. A tourist family in a rent-a-car was on their way towards Sangem when suddenly the car brakes failed. The driver lost control of the vehicle and veered off the road into the bushes. There were 4 adults and 1 kid in the car. All occupants who sustained minor injuries were immediately shifted to Kachodam Health Center. Local police arrived at the spot and conducted a panchnama. सांजेर काकुलो मॉल ते STP पोरयान इमॅजिन पानाजी स्मार्ट सिटी लिमिटेड हाचो CEO संजीत रॉड्रिगीसान आनी हेर अधिकाऱ्यांनी रस्त्याच्या वावराची सदांची पोरी पळोवणी केली। त्या भागांत जोमणी पोंदाचो सिवरेजीचो वावर हालींच सोंपयला आनी जुन्याची दावेतान तो सुरू करपाची येवजण आसा। On Tuesday late evening, Sanjeet Rodrigues, CEO of Imagine Panji Smart City Limited, IPSCDL, inspected the ongoing work of Kakulo Mall to STP Road work at Panjim. The road stretching from Kakulo Mall to the bridge near the sewage treatment plant, STP, Tonka, was under the Smart City work construction from 14th May. As per the High Court's order, all Smart City works should be completed by 31st May, but official reports say that the work is expected to be completed on 10th June due to the delayed sewerage work in this area. उपेंद्र for Herald TV. मायाचे 31 तारखे पयलीं स्मार्ट सिटीचे 3 रस्ते पोवचेक उक्ते कोत्तेले, पूण कामां सोंपूंक नासलेले हेर रस्त्याचें कितें? अर्दकुटो उरलेल्या वावराक लागून गोंयच्या मुखेल शारांत उदक कशें फुगार जावन उरतलें ते विशीं हेराल्ड टीव्हीन साबार नागरिकां कडेन विचारून तांणी उक्तायलेलीं मतां तुमचे मुखार मांडटा। आता पळय फक्त 2 दीस उरल्या, ड्रेनेज सामके करूं ना, ड्रेन्स सामके ना, रेन वॉटर ड्रेन्स जाल्यार सगळे पणजे सिटी चोक जावन ओवरफ्लो जावन फ्लडिंग जातलें। दॅट इज व्हेरी क्लियर। फाटी 1-2 वरां पावस पडलो आनी आख्खे पणजे बुडले आनी अजून ताणें पळय सामकें क्लियर करून ना। आतां हो रस्तो ओपन उदको केला, हिंगा पयला ड्रेन्स उदके आहा पळय, कोणी भितर पडूंक शकता, पावसान कांय कोणाक दिश्टी पडपाक ना। हे दिसना लोक हिंगा थोडो कचरो घालूंक लागला पळय, सगळे कचरो घाला, बाटल्यो प्लास्टीक फॉयल्स हिंगा घातले, सगळे घातल्या। सो जो रस्तो तुमी ओपन करता आनी कंप्लीट तर करा न्ही, विदाउट कंप्लिशन। सुवेज ओवरफ्लो जाता, हे सायडीन आमच्या घराच्या हिंगा समोर थिंगा सुवेज ओवरफ्लो जाता, हे पॉयंटार हिंगा सुवेज ओवरफ्लो जाता। मातशें फुडें गेल्यार तूं काफे बसल्या कोण कंप्लीट ओवरफ्लो ऑफ सुवेज, नवे चेंबर घाल्या थिंगा, आदले चेंबर समजता हांव पयले पयलींचा पळो, हे न्यू चेंबर घातल्या, कंप्लिटली इन्फेरियर 3rd rate क्वॉलिटी। कितें ओवरफ्लो जाता सुवेज? इट इज डेंजरस फॉर आवर हेल्थ। हिंगा आमची बांय आहा बोगलेक आनी ते बांयचे विदीन 10 meters इट इज ओवरफ्लोईंग। सुवेज चेंबर्स हॅज टू हॅव अ डिस्टन्स ऑफ मिनिमम 15 meters आनी ते डिस्टन्स धरून ना ताणें। ही बांय आहा आमची जोरेची बांय, आमी वापरता, आमी PWD उदक वापरना हिंगा, आमी फक्त हेजे बांयचें उदक वापरता, जायतो लोक वापरता। सो इट्स अ व्हेरी डेंजरस फॉर आवर हेल्थ। ताणें समजून जाय ना, कितले फावटी तांकां सांगलें सुवेज ओवरफ्लो जाता, तुमी नवे चेंबर घाला, पयलीं काय प्रॉब्लम नासलो,
पहिलं पक्की येयली हिंगा कोण चलता जाल्यार अंदर भितर पडटलो आनी लोक हिंगा कचरो घालूंक कमेंट्स केला हिंगा पळय कंडिशन पळय थिंगाय पळय इनकम्प्लीट आहा पळय घालूंक ना अजून हिंगा पळय फुडें पळय कंप्लीट इनकम्प्लीट सो केन्ना जातलें कंप्लीशन रस्तो ओपन केला म्हटल्यार रेडी रस्तो रेडी फुटपाथ रेडी ना कांयच ना करूं ना काम फुटपाथचें कंप्लीट करू ना तरी रस्तो ओपन केला इनकम्प्लीट रस्तो ओपन केला ते कितें काय कडे अजूनही इनकम्प्लीट बाकीच्या रस्त्यांनी इनकम्प्लीट आसात आनी तांकां फक्त 2 दीस उरल्या ते म्हणटा बाय 31 आमी कशें तरी ओपन करता सगळे रस्ते कंप्लीट जावंक ना रस्ते फोडलेले रस्ते अजून तशेंच फोडलेले आहा हे स्वामी विवेकानंद रस्तो पळयलो तुमी पळयल्यार कंप्लीट रस्त्यांक लागून पणजे वॉटर लॉगिंग जावंक शकता पूण रस्ते इनकम्प्लीट ते बरें दुसरें म्हणटा ते मेन इज रेन वॉटर ड्रेन ते सामके हे आहा सगळे कचरो भरला पळय हिंगा पळय अजून सगळो कचरो भरला सगळे चोक जातले हे सगळे प्लास्टीक बी सगळे दर्यान वयतले पूण तांकां केअर ना दे डोंट केअर ऑल द मोस्ट ऑफ द चेंबर्स आर ओवरफ्लोईंग सुवेज चेंबर नवे बांदलेले चेंबर सो नवे बांदून चेंबर कसलो फायदो नवे पळय चेंबर आहा ते ओवरफ्लो जाता कोणाक तरी अकाउंटेबल धरूंक जाय न्ही अकाउंटेबिलिटी ना हिंगा थर्ड रेट क्वालिटी वर्क इट्स कंप्लीट इन्फिरियर सो सिटीजन्स विल सफर हिंगा आमचे बाय आहा बोगले सुवेज चेंबर 15 मीटर डिस्टन्स आसूंक जाय खूंय 15 मीटर डिस्टन्स हिंगा सिवेज चेंबर घाला पळय सिवेज चेंबर पयस घालपाचो इवे फ्रॉम द वेल जोरीची बाय आहा आमची ते 15 मीटर डिस्टन्स धरूंक जाय मिनिमम एज पर गव्हर्मेंट रेग्युलेशन 15 मिटर्स डिस्टन्स आसूंक जाय खूंय 15 मिटर्स डिस्टन्स दे आर नॉट इवन केअर्ड दे आर नॉट बॉदर्ड सो आख्खी बाय आमची कॉन्टॅमिनेट जातली कित्याक हिंगा चेंबर एक चेंबर ओवरफ्लो जाता नवे चेंबर घालून इतले नवे चेंबर घातल्या तोरेसान ओवरफ्लो कशें जाता मागीर म्हणटा आमचे रिस्पॉन्सिबिलिटी ना CCP म्हणटा स्मार्ट सिटी म्हणटा CCP म्हणटा स्वेरेज डिपार्टमेंट ब्लेम गेम चालू आसता सो वी वील बी सफरींग when the rain comes there will be tremendous amount of floods in the city and these are the death traps children old people can fall inside and die see this gap it's a deep gap they are not bothered to fill up so we need to make them accountable they have to take care of this without completing the road without completing the drains without completing the sewage how you keep the road open to the public it's high risk no high danger and this is not covered protected anybody can fall in this way जेन्ना आतां परत पावस पडलो जाल्यार परतूय पणजे बुडटलीच डेफिनेटली 2 वरांचे पावसान तर बुडली फाटली आं आतां एक पावस आलो म्हणजे कंटिन्यूस पावस आलो 10-12-15 दीस कंटिन्यूस पावस मान्सून चालू जाला म्हणटून नेक्स्ट मंथ ऑनवर्ड्स हाव वील दे कंट्रोल आमकां ओडिंगेन मोनची पडटली पणजे चलून निघून जावपाक ना आं दील बिकम लायक रिवर वे वॉटर वे सो देर इज नो प्लॅनिंग देर इज नो प्रॉपर एक्झिक्युशन देर इज नो कॉमन सेन्स approach there is no quality of work no accountability something पडलो who's accountable for this who's going to take responsibility incomplete work थिंगा एक थिंगा ड्रेनेज पे थिंगा उदकें जाला पळय वांकडे जाला पळय anybody can fall and trip and म्हणटा this road is ready open तेणे अनाउंस केला आयज रस्तो फुल ओपन म्हण but work is not complete still work has to be completed too why they are not completing the work that is the thing the smart city CEO must answer this question why these death traps are not being completely covered it is so dangerous for the citizens who move around but if there is floods here they will all children can die fall and die old people can fall and die anybody can fall and die they'll get washed into these drains it's a deep drain Panjim city is a beautiful city built by the Portuguese on the river banks of River Mandovi, a flowing beautiful river. So that according to the tides, flooding takes place. If the water level is high, it's high tide, it's very difficult for water to go out. So the work is still lots incomplete. They tried their best to complete because of various repercussions and noise raised by the people of Panjim. But many works are incomplete. Even the works they try to complete are left incomplete towards the end. They have not done. So many works are incomplete. Flooding is 101%. First of all, the target of 31st May is a fake, is false and floating pona.
हे सरकार कांय करना, फक्त फोटिंग पोणा चालू करता आनी फॉल्स प्रॉमिसीस आनी कांय ना. लोकांक फटोवन जिखूं सोदता इलेक्शनाक आनी हांव सोदता पयशे. द बिगस्ट स्कॅम. एक सांग म्हाका, तुमी आतां CEO नवो घातला, तो CEO IAS ऑफिसर जाला आतां, आनी कमिशनर आहा, ताका वाडयला रँक. म्हणजे IIT आहा तेन्ना ते CEO IT कंपनीचे जाता. हो एडमिनिस्ट्रेशन आहा तेन्ना कितें गोमता ताका इंजिनियरींग. तुमी बरो बसोवपा जाय की इंजिनियर CEO इंजिनियर आसपा जाय, नाल्यार आर्किटेक्ट कितें गोमपा जाय. सगळे डिपेंडंट ऑन दुसरे इंजिनियर, ते आर्किटेक्ट ते सांगता ते कितें उपकारता. आनी ते पेंजीम रेजिडेंस घेवपा जाय, तो CEO पेंजीम रेजिडेंस न्ही, इंजिनियर रेजिडेंस न्ही, सगळे इलेक्टेड पॉलिटिशियन रेजिडेंट न्ही. थोडे कावन्सिलर उरले आतां, दुसरे भायर सरले पणजेचे. रेजिडेंट्स ना ते गोमना कितें चलता, फाटल्यान पावसान जाता. तुका कशें जाता, तुमी एक धाकटें हें घेवपा जाय आहलें, पब्लीक व्यू एरिया वायज, वॉर्ड वायज, एरिया वायज, लोकांक कोण रावता ते बिजनसमॅन कोण आहा थिंगा, तेमकां गोमता कितें जाता ते जाग्यार. And they are the best engineers and architects because they have faced monsoons, they have faced winters, they have faced summers. So you must take the people into confidence. This is not a one-man show. This Panaji city, smart city. This is a people's work. So when you are doing something for the people, you take the people into confidence, not make a mess of people's life. You have spoiled the people's health, destroyed economic wealth, and left us for only to fall in the ditch during the monsoons. 101% Panjim will be flooded like never before. And lot of incomplete work. I pray and ask God not to allow anybody to fall into the ditches which are still remaining to be completed. पावसाक खूप वेळ पडून रावलेले बेसबॉलाचे मैदान कांपालार अकस्मात ना जालेले पडून सगळ्याकूच धक्को बसलो. फाटल्या वर्सा राष्ट्रीय खेळा निमित्तान पणजी कांपालार बेसबॉलाचे मैदान बांदूंक कंत्राटदाराक 2.6 कोटी रुपया फारीक केलेले ताची चौकशी करूंक खेळा मंत्री गोविंद गावडेन स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवाक सांगला. The sudden disappearance of the much-awaited baseball ground at Kampal has raised questions amongst the public. Baseball was one of the games that was initially included in the National Games program but was later dropped. The SAG, according to an assembly reply provided by Minister Govind Gaude after he was appointed Sports Minister in 2022, paid the contractor 2.6 crore rupees, while the sanctioned amount for the project was 3.2 crore rupees. Herald TV. काल अकॅडमीन उदक गळटा म्हूण खबर मेळटच PWDन काल अकॅडमीची तपासणी करून ऑडिट रिपोर्ट दिवचो म्हूण मुखेल मंत्री प्रमोद सावंतान हुकूम दिला. पावसा पयलीं दीनानाथ मंगेशकर ऑडिटोरियम 2 फावटीं गळ्ळो आनी अधिकाऱ्यांनी ताची करी टिका केली. लांब काळाक ताचे खातीर उपाय सोदचे पयलीं ती ओडचोन वाटावूंक उपाय घेवचे म्हूण मुखेल मंत्र्यान PWDक सांगला. फुडाराक आनी कसलीच ओडचोन उपजोना जावंक सगळे तरेची जतनाय घेवची म्हूण मुखेल मंत्र्यान PWDच्या मुखेल इंजिनियराक सुचोवणी केल्या आनी जाता तितले बेगीन काल अकॅडमीचो ऑडिट रिपोर्ट दिवंक सांगला म्हूण सरकारान खबरांच्या माध्यमांक उजवाडिल्ले खबरेन म्हणला. काल अकॅडमीच्या मुखेल ऑडिटोरियमान पावसाचें उदक गळटा म्हूण सरकाराचेर आनी खेरीत भाशेन कला आनी संस्कृती मंत्र्याचेर पोरचेन बरोच फोग काडलो. रेंटका चलोवपी बोर्डीकारान
साबार गाडयांक धपको दिल्या उपरांत थंयच्या लोकांन आनी हेरांनी ताका प्रोस्ट कोत्तोच तो व्हडल्यान स्पीकर घालून नाचूंक लागलो. ताणे कायद्याची बेपरवा करून आदारलोली कोडणी कॅमेराचेर रिकॉर्ड जाल्या. खबरां प्रमाणे सियोली मोची रस्त्याची साबार मोटारांक धपको दीत वेताना त्या बोडेकारांक दुसरे एके गाडयेच्या चलोवप्यान जाच्याय मोटाराक धपको दिलोलो ताणे ताका थांबयलो. पूण आपूण चलयतालो त्या रेंट कार गाडयेंतलो तो बोडेकार भायर सरला आनी सांगाता व्हडलो स्पीकर घेवन आयला आनी संगीताच्या ताळान नाचूंक लागलेलो पळोवन पळोवपी अजाप जालो. खूब वेळ पुलिसांची खबरूच ना देखून तुयाची जाल्लो लोक रागान बोल्लो. गोंयभर कायद्यान चिरे काडून कोणी तयार केल्यात ताका मुखेलमंत्री आनी सरकाराचो कारभार जबाबदार आसा म्हूण सांगून पर्यावरणाच्या मालगोड्या मोग्यांनी सरकाराचो गुन्यांव केलो. गोंयान 90% चिऱ्यांच्यो कोणी कायद्या आड आसात आनी चिरे काडून जातूच तो कारभार चलयतल्यांनी त्यो कोणी तशा तश्योच सोडल्यात अशें म्हूण मुखेलमंत्र्यान मांडून घेतला. कायद्या आड चिऱ्यांच्यो कोणीची जावपी कारभार वाटावंक सरकाराक कांयच करूंक ना म्हूण पर्यावरणाच्या मोग्यांनी सांगले. गोंयान चिरे खणीचे जे प्रस्त आसा हे चडांत चड बिकट जायत आसा आनी तेतूंतल्यान गोंयच्या पर्यावरणाक गोंयच्या समाज जिवनाक गंभीर दुश्परिणाम जायत आसा. एकंदर ह्या चिऱ्या खणीक लागून जे बेकायदेशीर रित्या निर्माण केल्ले आसा खण वेवसायिकांनी तांकां लागून एकंदर ह्यो चिरे खणी म्हळ्यार मृत्यूदोह जाल्ले आसा. हाच्या पयलीं तुये हांगासर थंयच्या थळाव्या भुरग्यांक त्या खणीन न्हांवपाची उमळशीक जाली आनी मागीर तेतूंतल्यान भुरगे मेल्ले आसा. दर वर्सा हे अशा प्रकारच्यो चिरे खणी जे आसा ह्यो मृत्यूचो डोह जाल्लो आसा. आनी काल आमच्या दिवचल नानोड्या ह्या वाठारांत खणीन गेल्ल्यात थंय भुरगो जो आसा तो मेल्लो आसा आनी एकंदर आणखी भुरगे जे आसा ते न्हांवपाक गेल्ले आनी एकंदर दर वर्सा अशे भुरगे त्या खणीन वचून मरपाची प्रकरणां गोंयान वाडत आसा. एकंदर ह्यो ज्यो खणी आसा ह्यो बेकायदेशीर चलता तेची म्हायती जी आसा ही थळाव्या मामलेदारांक खण मंत्रालयाक खबर आसा, गोंयच्या टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाक खबर आसा. पूण अशें आसतना सत्तरी दिवचल म्हालान ज्या पद्दतीन ह्यो खणी चलता तेंच्या एकंदर कायदेशीर कारवाई करून तांकां ह्यो चिरे खणी ज्यो आसा त्या चिरे खणीन चिरे काडल्या उपरांत एकंदर फुडें तो मृत्यूदोह जावचो न्हू ह्या नदरेंतल्यान कांयच पावलां जी आसा ती घेतिल्ली ना. सरकारान आतां आदेश काडलेलो आसा की अशा वाठारांत पिवपाक वचप ना, मनाई केल्लेली आसा. पूण कोण ताचेर नियंत्रण दवरतलो? पोलीस यंत्रणा इतकी म्हणजे तेंचेर दबाव आसा की ह्या सगळ्या गजालींचेर ते नियंत्रण दवरताले काय बाकीची कायदा आनी सुवेवस्थेची जबाबदारी सांबाळटाले हे कांयच कळना. आनी तेका लागून गोंयान ह्यो चिरे खणी ह्यो दिसान दीस मृत्यूदोह जावन हांगासल्या तरणाट्यांक आनी पर्यटकांक ते आकर्शण बिंदू पिवपा खातीर जाल्लेले आसा. आनी त्या एकंदर चिरे खणींतल्यान लोकांचो जीव जो आसा हो दर वर्सा वचत आसा. काल हांव केळुसकरा कडेन उलयतालो. फुडें 90% इल्लीगल चिरे खणी आसा हे मुख्यमंत्र्याक खबर आसा जायत आनी त्याच्या तर ते आटोक्यान येयना जायत जाल्यार ते आपले पद सोडचे मायनिंगचे मायन्स मिनिस्ट्री सोडपाची. आनी दुसरें अशें की ते इल्लीगल आसा हे पयशे वयता कोणा इल्लीगल खणीचो फायदो एक तर त्या भागातलो आमदार, मंत्री, पोलीस, मामलेदार, डेप्युटी कलेक्टर ह्या सगळे ती चेन आसता तांकां फायदो जाता आनी दुसऱ्या कोणाक फायदो जायना. आनी हे सगळे आज जे बिल्डींग लॉबी आसा ना बिल्डर्स लॉबी त्या सगळ्या बिल्डर्स लॉबीन हे सगळे गुणे पावयतात. त्यामुळे ती बंद जायना कारण बिल्डर लॉबीचे परत संघान पॉलिटिक्सान आसा. अशें ते एकामेका भितर गुंतलेले आसा. आनी मुख्यमंत्र्यान भाजप सरळ म्हणलें 90% बेकायदेशीर चिरे खणी जर तुका जर मायनर मिनरल सांबाळपाक कळना जायत तर मेजर मिनरल आसा ती परिस्थिती आनी कितली भयानक जातली. सारकें
मेजर मिनरल्स जेन्ना सुरू जातले खणी तेन्ना बेकायदेशीरपणा इतको हेका पावतलो टोकाक पावतलो की तो तुका कंट्रोल करणे शक्य जावचें मायनर मिनरल जे जायना त्याच्या कडेन आनी म्हणून तिणे राजिनामो दिवपाचो आनी सुशीत करपाचो. मंगळारा दीस पाद्री फ्रँकी फेर्नांदीस आनी सिंकेरीच्या सांत लॉरेन्साच्या फिगोजेकारांनी पाद्री आग्नेलो खातीर दिनवासणीचे मीस आनी मिसा उपरांत कार्यावळ घडोवन हाडली. ह्या मिसाक आनी दोबाच्याक भरपूर बाळती आजीच जालेली. Samas will come this side. Come this side. काणकोण तालुक्यांत दाव्या मराठा ट्रॉफी 2024 हाचो लीग टेनिस बॉल क्रिकेट टोर्नामेंट घडोवन हाडलेल्या दाव्या मराठा ट्रॉफी 2024 हाचो जाना सेना ओस्ताद ताल्ले. ओकेड यांग मराठा डेलन घडोवन हाडलो. दुरी रोलिंग ट्रॉफी 2024 हाच्या ओस्तादपणा उपरांत हें आनीक व्हडलें जैत. जाना सेनाक तोखणाय फावो आनी ह्या जैताचो आपणाक अभिमान भोगता म्हूण जाना सेनाचो सेगीत दुसऱ्या जैता उपरांत भावना भांडारीन उलोवन दाखयली. स्पिरिट दाखवलं. इतिहासाचा प्रत्येक खेळाडूने डॉमिनेट केला आणि प्रत्येक खेळाडूने आपली टीम जिंकावी यासाठी प्रयत्न केले आणि याचमुळे ही टीम अंतिम सामन्यात दाखल झाली आणि अंतिम सामन्यात देखील विजय प्रस्थापित केला. सर्व मान्यवरांच्या प्रमुख उपस्थितीमध्ये मेगा फायनलचा विजेता जनसेना हा क्रिकेट संघ, या संघाला आपण अंजुना जिमखानान मंगळारा दीस अंजुना जिमखानाच्या मैदानार घडोवन हाडलेल्या अंजुना जिमखाना खोपाच्या शॉटाच्या खेळान एबीसी आरांबोल पंगडान एंजल स्पोर्ट्स क्लबाचेर 1-0 गोल मारून ओस्तादपण जोडले. एबीसी आरांबोलच्या सिप्रियान रॉड्रिगीसान खेळाच्या शॉटा पयलीं गोल मारलो. सियोलीची आमदार डिलायला लोबो ह्या वेळार हे मानेस्ता सांगाता मुखेल सोयरी आसली. आयच्या खबरापत्राक इतलेच. हेराल्ड टीव्ही खबरापत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.